आयक मुगो आयक मुगो सांगपा गरज ना. पूण हांव सांगत तें तरी ना मुग सांगील तुका एकू पाटी. काळजांतान मोग केला दुमेलीन गो तुजो, तुज्या विणे मातूय मोज्यान रावंक नेजो. मोगाची नदर मार कितलो ताजो, काजार जावन जातलो बोटी तुजो. जेकी चितून तुजे पिकार जाला बेजो, आनी कोणूय जाल्यार घालीत आसलो उजो. पयलोच मेवलो तेन्ना बेस्तोच लजो, आतां करपोन जाला इल्लो बोजो. दुसऱ्या मोग्यांक पळयल्यार न्यूता मोजी भुगतान, तूं आजून बेकार भोंवता ना आमकां रेस्पेद मान. हांव बोटीचेर वयतलो सांगता जुरामेतान, काजार आमी जातूच भोंवची आमी जेतान. वर्सां पय जालीं धा, काजार केन्ना जावची बेगीन तूं सांग मुगा. काजार बेगीन जावची बिश्टेंच बी येनाका, बोटीचेर वयतलो सांगता तुका. उतरां तुजी आयकोन आसोक म्हाका येता, कितें हांव सांगतली सगळे गांवचे लोकांक. बोटीचेर वचपाची सपनां तूं सपनेता, आशा म्हाका दाखोवन कित्याक तूं फटयता. कितले चेडे तुज्या फाटल्यान पिशे जाले, म्हाका ते पळयतकूच भिवन पळोवन गेले. तुजे फाटले चेडे कितले बोटीर पावले, तूं आजून आंकवार आसा ते सगले काजार जाले. काजार जालीं जाल्यार भुरगीं पय जावपाची, 7-8 भुरगीं जावन फामिली वाडोवपाची. बेकार तूं आसा रे कितें ती हावपाची, पाय बेकार आसा म्हूण चिंतुनूच मरपाची. बोटीर हांव वयतकूच काजार आमी जावची, व्हडलो बंगलो बांदून बंगल्यांत आमी रावची. दारांत व्हडलें गार्डन भुरग्यांक घेवन घेवची, सोडून दी ती सपनां सपनेपाची. वसलीं उतरां उलयन काळजाचो कोत्ताय चुरो, बेश्टें तापो नाकाय मातशें यो गो आरो. हांव सोडची ना रे तुका आनी मोग केला रे खरो, दोनया म्हजो जेकी बोटीर पावल्यार पुरो. हांव चोयना सांगत तें तरी आयक मुगो. म्हाका सांगपाची गरज ना आनी दाखोवपाची गरज ना. कित्याक गो? कित्याक मुचे आमी फकत मोगू करपाचो काजार जावप ना मुस्ता. आरे ह्या मोगान पळय 10 वर्सां जालीं, येदो आम काजार जालो जाल्यार आमगे भुरगीं जायन आमगे भुरगीं काजरां जावपाचीं, पूण आमगे भुरगीं जातलीं केशी आमी पयले शाय जाल्यार. Good point. तूं फकत पॉयंटू घाल, फुडारा कांय चिंतनाका. आतां म्हाका सारकें सांगू आम काजार केदो येस जावपाची. फकत एकू पाटी, एक पाटी हांव बोटीचेर वचोन येयल्या पुरो, मागीर चोय तूं मुगेलो झेत. बार बँड लायन तुका काजार जातलो. बार बँड लायन तूं काजरा कितें बीट शो करून सोदता कितें काय फेत कोता रे? देवा कोमाक आपणा लादीन करून उपाव दी म्हूण बार बँड मागीर तूं मोत्र तुगे मरना लायत ती हांव. अरे तूं बोटी चोयत म्हूण लागल्या आनी आम मोगान पळ्या तितलीं वर्सां जालीं. तेदोणा पळय आमी एक बोट बांदून कोमेस केलोली न्हू, येदो आमकां ओन बोट आसता आसली. दुमेलीन तूं बोट म्हणून रोस आमलेटा घाड म्हूण समजता गो? आ चार रथ गायले आनी वयल्यान पोत्र सोळी, आ ताका मेशीन नाका गो? अरे उशी रोस काडाय ते मेशीन घालूंक जायना. शे ते अशें म्हाका बेजा करनाका, हांव उडोस बेजा सानीचे आहा हिंगा. सकाळचो मुगे ओंठ हरपताय. कितें म्हणटा तुवें म्हाका? ओंठ हरपताय. ओंठ हसताय जाल्यार आयज तोडपाक आश मरे चुरू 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 करून आनी काड मरे तुगे ओंठा भर. म्हाका आनी दिसना तूं बोटी चेळटलो आनी आम काजार जायन आमगे घर संवसार करीत म्हूण. लास्ट आल्बेर वचोन मरो पडटा कितें म्हूण कोण जाणा. एसलेंच कित्याक चिंतीत तूं? आ देवा घर भोलो आहा मुगो. तूं चोय न्ही ला एश मग म्हणणें आहा न्हू ती. अरे सगल्यो म्हण सारक्यो आसनाय त्यो अद्रोंग आसताय. कित्या बेस्त्यान चाळवत गो तूं? कित्या बेस्त्यान चाळवता? देव दिवपा जाय तेतून दितो आमकां. आनी देव दिना जाल्यार मागीर उलमुरी आमी येशीची. आरे मुज बाराबर सगळीं चेडवां काजार जायन गोवा हांक्या लोड घाताय आनी हांव हा ते हेचोय हेचोय कोसां लोड घाता. तूं कांय बी नाका, देवाचे विस्वास दवरी, देव दितो आमकां. देवाचे विस्वास आहा रे म्हाका, पूण हांव भिता तूं बोटीचे सोय आजमान येतली तूं चेंज जायत म्हूण. शी शी शी, एसलेंच केन्ना उलय नाका दुमेली. हांव म्हाका इसरोंक तयार आसा, पूण तूं केन्ना इसरोवपा ना. तूं मुगे स्पेशल भाजी मुगो. अरे आंकवार आसता मुटाय रे तुमी स्पेशल भाजी म्हणून, पूण एक पाट काजार जाल मुटरी स्पेशल भाजी घराको दवरताय आनी भायल्या भायर टोमाट सालाद हांग येताय. शी शी शी, टोमाट सालाद हांव केन्ना खायना. टोमाट सालाद खायल्यार मुगे पोटां फातर चाळवताय. बरें ओके, आतां म्हाका सारकें सांगू तुगे बोटीचे केदो येश वचपा जातलें, ना जाल्यार हांव बी हुंय गाल्फा बी वचपा ट्राय कोत एश मू. शी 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 शी, एसलेंच केन्ना चिंतना गा, एसलेंच मोना केन्ना नाका. देवा जाय जाल्यार न्हू मुगे आयजूय पासून बोटीचे वचपा जावपा शकता. अरे आब्बा हिंगाच बसोन आहा आनी हांव सगळ्या तेर सुदीत तुका. दुमेलीन उठ उठ उठ, पुलीस पुलीस. ए राव, चोय चोय, अरे जेकी राव रे, अरे जेकी राव रे, अरे चोय चोय जेकी धाव नाका, धाव नाका, चोय जेकी, अरे अरे राव रे राव जेकी, अरे जेकी हुई धाव रे तू, अरे राव रे चोय जेकी चोय राव ना तू मातलो ना ना रा रा इंग्यो इंग्यो सावता इंग्यो मुसायला मातलो यो यो इंग्यो सावता यो रे यो रे माना रे तूं पयलीं माना मुठाय मागीर हाती मेळ मुटरी मान नाकांतल्यान कानांतल्यान दोळ्यांतल्यान हुच्यान बुराक मेळटली न्ही तूं मागीर धुंवर भायर काडाय. अरे माना तूं येना, तूं येना, तूं मातलो येना तिका अरे रे. Sorry sir, sorry sir, sorry sir, आतां आयिल्ली सर मुगे व्हंकल सर ती 10 वर्स जाल सर मोगान पळय टायट पासून केल ना सर. बेसी ना सर मागते नाका, माग तूं इतलें सांग, तूं तूं मागचो धांवल कित्याक सर? तूं तूं पुलीस म्हूण सर. हांव पुलीस? हय. केदो सोनू तूं पुलीस न्हू सर? ना. आनी तूं कोण सर? अरे हांव कुरोय काय करू. अरे ऐ ऐ अरे ऐ ऐ कर ऐ ऐ ऐ ऐ ऐ ऐ अरे ऐ ऐ तूं दुर्दीर म्हाका, तूं कुरोयकार म्हूण पयलीं सांगपा न्हू म्हाका. अरे अरे तुवें म्हाका पयलीं सांगपा चान्स दिलो, तूं म्हाका धांवत धांवत रावल मरे. तूं म्हाका रेड्या धांडायता ते भाशेन धांडायता. अरे पूण तूं म्हाका सांग, तूं म्हाका कित्याक सोदतालो? एक सांगू, तूं घराको आसना कितें? ना आसना, हांव चड व्हंकलेगिरी आसता. अरे हांव तुगे घराको येनीन पोतून वयता, येनीन पोतून वयता. कित्याक? अरे तुका टेलेग्राम येयला बोमोय सोन. टेलेग्राम कोणालो? बोटीचे सोन, बोटीचे जॉईंट जावपा केशे भाशेन बोमोय यो म्हूण. बोटीचे आसपा जालें? हय बोटीचे आसपाचें? हय, अचो तुका टेलेग्राम येयला मरे. अचो बोटीचे वचपा जॉईंट जा म्हणला, हाल केशे भाशेन मुंबय पाव म्हणला. दी पेन हुंय. अरे पळय पळय, हिंग सायन मार, हिंग सायन मार. मारली. होय घे. Thank you thank you thank you. दुमेलीन गो. अरे अरे म्हाका चाय कांय दिना रे. बोटीचे सोन येतरी दितलो. आं हें खूंय गेलें तें खबर ना की तूं ओगो जालो एक हांव तुजी तामून इसू ना. वचपा एक सायडीन ओगोच जालो, म्हाका ताकीत जाता वचपाक. हें कित्याक आयलें ह्या बॅगांक? एक लॉक माल मुसता, लॉक मालान चाय खूंय दवरली ती खबर ना. ह्या बॅगांक आयल्या मागीर बॉम्बे रोखडें काडूंक मेळटा जापाच कोण. हें गेलें खूंय आतां? इतू उगो जालो सोदीत म्हूण मनीस ना. आं भायल्यान कोण रोटा? कोण गो? ए कितें जालें गो? कित्याक रड गो? पोटाक घांस मारताय गो? पोटा भूक लागल्या? कोणें मारलें? कित्याक रड गो तूं बेस्त्याची? चल यो यो यो, चल तेच कोण यो यो, चल बस हिंग बस. एक सांगू, तशें कित्याक रडा गो तूं भायर बसून? तुगे गती मुगो त्या दुकरा भाशेन जाली. दुकोर पोसूंक वयल्या रोटा आनी मारूंक वयल्या रोटा. एक तेंप हांव बेकार आसतना तूं बोटीचे वच म्हूण रोटालें, आनी आतां हांव बोटीचे वयता म्हूण रोट तूं. रडो येयल रे म्हाका. कित्याक? कित्याक म्हणजे आज मुगे दुकोर बोटीचे वयता म्हूण. हांव थिंग रावों वचना. हांव 9 म्हयन्या रोखडो यजमान येतलो आनी रोकडो तुका काजा जातलो. हॅपी? आ उस नो म्हूण देखून तूं नासतो हांवें एकल्यान कित कोण काडपा रे? तुवें 9 म्हयने काडपाची गरज ना. 9 म्हयने आपूण येतले आनी आपूण वयतले. कळ्ळें? ओय पूण सदां दिसा एक पूण चीट तूं बरयता मरे म्हाका. दिसा एक चीट बरोवपा हांव थिंग ऑफिसां कामां वयता, हांव बोटीचेर रांद वयता, कूक वयता. ते जाल्यार तूं म्हाका चीट बरोवपा ना कित रे? बरयता तुका हांव 15 दिसां एक बरयता तुका हांव, म्हयन्या 2 चिट्यो. तूं फकत कुरोयकारा कडेन फकत गोड दोन राव. कुरोयकारा गोड दोन राव? कुरोयकारा हांव कित्याक गोड दोन रावता रे? तूं मुगे कोण? आगो गोड दोर म्हळ्यार तें एंग मान दोर म्हूण सांगलां तुका हांवें. फकत तूं खंय वाटेर मेळो विचार रोखडेंच, कुरोयकार म्हाका चिटी आहा रे, इतलेंय जाल्यार पुरो. मागीर केन्ना मेळ्ळ्यार तेंच विचार. आ तेश कोण गोड दोर म्हणटा? आसोच म्हूण तूं म्हाका तें गँगू मान राव मुट म्हूण. ए तिसो मिस्टेक कोण नाका. ही मारुती खंय पावली? मारुती येतो रे तुगेली, पूण तुवें तुगे सगल्यो गरजे वस्तू बी गायल्याय मरे. बूक पेन लापश बुराश बी गायल मरे तुवें तुगेलो. पेन बूक लापश बुराश हें कित्याक गो? हांव कितें इस्कोला वयता गो थिंग बोर्डिंग गो? आरे तुक न्हू रे त्यो, त्यो म्हाका त्यो बोटीचे गेले म्हणटरी म्हाका म्हयन्याक 2 पूण चीट बरोवपा नाकाय. आगो हेंडा ह्यो वस्तू थिंग व्हरो नाकाय, ह्यो वस्तू सगल्यो थिंग मेळटाय. एक सांगो तुवें मुगे सगल्यो गरजे वस्तू गायल्या? सगल्यो वस्तू गायल्या रे बाबा, तूं कांय बी नाका. चोय चोय हे तुगे बॅगां, हे तुगे बॅगां 3 पॅन्ट आहाय, 3 शर्ट आहाय, 3 तुवाले आहाय, 3 मोच्या पार आहाय, 3 जोत्यां पार आहाय, 3 दांता ब्रश, 3 तोगले ब्रश आनी 3 अंडरग्रावंड. अंडरग्रावंड? अंडरग्रावंड रे. अंडरग्रावंड म्हळ्यार कितें गो? अंडरवेअर रे. तुका सगळें नांव काड सांगो जाय धाकट्या भुरग्यां भाशेन वय. आनी हे चोय हे तुगे बॅगांकू, हे तुगे बॅगांक एक उशें आहा, एक चादर, एक कांबोर आनी 2 तांबी आहाय. तांबी? वय. तांबी कितें करपाक गो? अरे एक तुका उदोना वयता आसतना आनी एक तुका टॉयलेटां वयच्या. आगो हेंडा ह्यो सगल्यो वस्तू बोटीचे मेळटाय. मारुती येयली दिसत म्हाका. येयली रे. आगे म्हजी माय, आवय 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 म्हजी माय. ए तूं कित्याक रडगो? मारुती येयला म्हूण. तुवें बोळ माल ते भाशेन पादिगार मरण भायर काडून दिसत मुगो. आ ना रे आयज अरे तूं म्हाका सोड वयता रे. एक काम कर, हांव रावता, तूं वच बोटीचेर. ना रे तेक लागन रे, आयज पयले पाट्या मोगान पळ्या 10 वर्सां जालीं. तूं म्हजे नदरे पयस वयता म्हूण म्हाका दूख जालें रे. थिंग राव वचना, हांव रोकडो येतलो. म्हजो उगडास येतो रे तुका. म्हजो उगडास येयल्यार मुगे एक फोटो पासून ना तुकडे. मागीर तुका सांगलो मुगो एक फोटो काड दी म्हणून, तुवें फोटो काडला न्हू गो? घे घे तुका दर्शिरी फोटोली. हें कितें गो? मुगे नायटी ती. ही नायटी कित्याक गो? म्हजो उगडास येता झपाच कोण घाल आनी चड कोण न्हिदोयता सो घाल्यार रातीचो हांव तुज्या हाक्याक दिसता तुका मागीर. तुजो उगडास येयत म्हूण हांवें पयलींच बॅगाक तुगे ती कात्र्या इस्कट ब्लावज आसो ना तो घालून दवरलो. ओय चल तुगे नायटी जाले, नायटी घाल्या बॅगांकू. अरे वय तूं म्हाका सोड न्हू रे, सारकी दूख जातो रे म्हाका तुजी. कांय बी नाका, एक 8 दीस दूख जातो ती तुका, मागीर आपूणच येवळवतो ती तूं. चल बॅग घे तुका, चल. अरे वयता रे देवा उमपूंक गे रे. वय वय सारको इसरोल हांव आनी. चल या, चल चल. बरो कोना? बरें बरें. उगडास येतो मरे तुका. चीट बरोया. बरें बरें. तूं कोणा रायला? अरे तुगे पात्रांव दुकरां हाडूंक गेला देखून तुका हांव येयला. दुकोर मर तुगे पात्रांव, दुकरां हाडूंक मारुती आनी म्हाका व्हरोन इदाळ्या. टायम जालो मागीर तुजे बरोबर, ना जाल्यार येवपा न्हू. चल गो सामान घाली फाटल्यान घाल, फाटल्यान घाल. चल ओगो जालो. चल बरें कोण राव आं, रोनाका फाटल्यान. बरयतो मरे तूं म्हाका चिटी. वय गो चीट बरयतलो, तूं फकत कुरोयकाराक गोड्डोन राव. कुरोयकारा गोड्डोत रे तूं म्हाका फकत चिटो बरय. चीट बरयता तुका, तूं फकत कुरोयकाराक गोड्डो रे. बर रे बरो कोण जेकी. ओय कुरोयकाराक गोड्डो रे. Tata Jackie. Okay tata. Okay tata. Tata tata Jackie. Tata tata. चलता नेटान बसोन सायकलीचेर लोक म्हाका रावता वाट मोजी पळयता बसोन उमराचेर जाणटी वो नेणटी चेडवां जावं चेडे विश्वास तांकां मोजेर म्हाका आशेता लोक धांवोन येता हांव एक कुरोयकार चिटी पावयता तुमच्या दाराचेर बायलां गोवाचो हुस्को चोडना हुस्को कुरोयकाराचो ओगले न्हवऱ्याचो उगडास येना उगडास कुरोयकाराचो मामी डॅडीचो उगडास कोन्ना उगडास कुरोयकाराचो सगळे विसरशी विसरोन जावचो ना उगडास कुरोयकाराचो. चिट्टी उगोटोच वायट खबर येतोच मोजेर पेज येता बरी खबर आयल्यार चॅक भितर पळयल्यार आमकांय बरें दिसता मोगान आपयता सोफार बसयता पियोंक कितें मेवता पार्सेल येयत तर उक्तें करीसर कसोच आलो ना वचोंक दिसना आतां कितें पडटा बायलो चेडवां वाट म्हजी पळयता उक्त्यो धरून किडयो वाचूंक गमना वाचून दाखयता चिटी वेल्यो गोळयो बरी खबर आसत तर मेवता च्याव आनी गरम पोळयो न्हवऱ्यान सोडला म्हूण व्हंकलेक चीट आयल्यार कुरोयकाराक गाडयो. इश्टुल्ली बाय पार्सल येयलां गोवा गेलें हवीस उगड्या न्हू हवीस पार्सल येयलां ओपन करुया न्हू. वय कर घे दोन. Thank you thank you म्हाका न्हू thank you. बारीक खबर सोड वळख म्हाका चोड फामाद हांव गांवान सगल्यांक वळखता उलो हांव मारता एक एकट्याक नांवान चिट्यो पावयता खुशाल हांव कोत्ता वोतान जावं पावसान कुरोयकार गांवचो तुमच्या मोगाचो पावूंक ह्यो चिटी खुशालकाय मोटी देवाच्या नांवान हातान चिटी घेवन भोंवता रे सकाळीं उठोच हांव घरा घरांनी चिटी दिता भोंवन हो सगलो गांव चिटी सारक्यो पावना म्हणून लोकांक पिड्यार केला नांव वायट हांव मागोना शिराप सोडिना देवा घाल बेसांव. कुरोयकार राव रे राव रे कुरोयकार राव रे राव रे. ए कुरोयकार म्हाका चीट आहा रे. ना रे बाबा केन्ना एक दीस पासून म्हाका चीट हाडून दिना मरे तूं. अरे बाबा तुका चीट हाडून दिवपा तुका चीट येवपा नाका काय ध्यान आयज म्हाका चीट येवपा जाय आसलोली. काय ध्यान म्हूण तूं सकाळ हुण मुगे घराचे बारचा कावळे रोटाले. अरे बाबा कावळ रोडल्या चीट येत म्हूण तूं कोण सांगिला? कावळ रोडले जाल्यार घराको सोयरी येताय. पूण मुगे सोयरी नाय जाल्या सोयरियान येतो हुची. आनी सोयरी नाय जाल्या चीट आनी येतो हुची. म्हाक कोण चीट बरयनाय मू पयर हांवें म्हाका चीट बरयलोली. तूं तुका चीट बरयलोली? पय. आनी कित म्हणू? बेश्टी खबर घेवपा मू. पयर एक दीस म्हाक जोर येयलोलो. जोर गेल काय मू विचारपा हांवें म्हाका चीट बरयलोली. खंय डोनूल काय बरयलो जाल्यार येतोली. 5 रुपयान स्टॅम्प मारलो मरे चिटीचेरी. मुको स्टॅम्प ना मू हांवें कावड्या स्टिकर मारलोलो. स्टिकर? ओय तेच जाल्यार ती आनी तुगे चीट येता. अरे तूं कोण सांगला चिटीचे स्टिकर मारताय म्हणून? आतां ती तुगे चीट वयली आसतली. कोण? कावड्यांनी. आतां एक काम कर, आनी एक चीट बरय कावड्यांक. आपल्यागे चीट वाचून जाल जाल्यार बेगीन धाडयाय म्हूण. हांव वयता. केन्ना बेकार आहा जाल्यार एक दीस यो रे मुज बोलेरी. कित्याकू? मिठान हेणो. अरे बाबा मीठ मारोक जाला, तूं लिपोन कित्या हेणा? लिपोन हेणो बिरा दिसत म्हाका. कित्याकू? पयर एक दीस आमगे गांवांत सगळे भुरगे मेण लिपोन हेणो गेलोले. मागीर ती गांव तेमचे मद एकलो लिपोन उलो. हिंगा गेम काबाजांत सगळे घार गेले, हांव लिपोन उलो. अरे बोंग रे बाबा. सकाळ मागीर घार गेलो दुसऱ्या दिसाकू. ओय चोय तूं लिपोन हेळ नाजाल्यार आनी कितकोन हेळ, तूं मिठान हेळ नाजाल्यार शितान हेळ. ह्यो चिटी लोकांक पावों जायो. हांव वयता. हांव वयता रे. यो कुरयकार यो, तुजी वाट चोयता. तुजी वाट चोयन चोयन मुज दोड न्हिदोंक वयताले. एटलास्ट तूं येतलो. वय वय यो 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 भितर यो. भितर यो म्हणटा? यो यो यो. दोश नाक रे, तूं आमगे मनीस मरे. यो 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 कुरयकार यो. लज नाक रे, तूं आमगे मनीस मरे. सांग हिंग बसतलो काय भितर बेडरूमा बसतलो? आज हिंगा बसता. बेडरूम दुसरे पाट चोयचो. होय होय. सांग कित पितलो? तोंड गरम. सांग रे, लज नाक रे, तूं आमगे मरे. दोनी आड. कित खातलो? उकळोले काय भाजलोले? लज नाक रे, तूं आमगे मनीस मरे. उकळो म्हणटाचे कितें? तांते. आनी भाजलो म्हणटाचे? हार्या काडू. आज पियोंक वाड तूं. आतां आतां बरें. दुमरुजा. ओ कित चिंतिता? चांत आहा तुका तें लायक होत तुका उतर गायल्यार धोतलें. पूण लायक जालें ना तुका तें? जाला जाला. मागीर वगत कित्याक पिडे कोतरी घाल रे उतर. तेगे न्हवरो आहा. एक बोटी जायत कॅप्टन आसताय, एक प्लेन जायत पायलट आसताय. भिनाका, घाल तुगे उतर. जाल जाल्यार तुगेलें, ना जाल्यार लोकां गेलें. घे जायते पिये. Thank you thank you. घे. तूं काजारी रे? ना आंकवार मुगो हांव. पूण जायत सोयरी घेताय म्हाका. पयर जापाना एक चेडूं चोवपा येयलोलें. मागीर जावं ना हांव चड मोटें आसलेलें. एकल्याक हेंग मारूं जायना जाली, दोग जाण बाराबर हेंग मारूं पडटाली. तेका लागून रिजेक्ट केलें. आनी पयर कारवारसो 5 जाण चेडूं चोवपा येयलीं म्हाका, सारकी तांबडे ओंठांची. ओय मागीर तूं जाल ना कित्याक? तेमगे ते ओंठ तांबडेले नात्तूर आल न्हू. हुंय ती हुंय पाळपोळो पान खाताय. दिसा हुंय तेमकां 500 पान जाय. ते जिबाशी तिगे मडला तरी कोण मेळो म्हाका न्हू दर धांपून हात घालपा हांव सारको. देव मात देव कोता तुगे काम. केल्या पुरो केल्या पुरो. बरें वचपा वगो जाल मुगेलो हांव. म्हाका चीट बी कित्या आहा रे? चिटी कोणाली? मुगे न्हवऱ्या गेली, जेकींग गेली, बोटीचे गेलो आहा न्हू तो. बरयतो म्हणटालो? बरयत म्हूण सांगलो रे तेणें म्हाका. आगो बोटीचे वयता सगळे सांगून वयता चीट बरयतो म्हूण. पूण एक पाट बोटीचे पावल म्हणटरी कोणा कोणा उगडास येता. तिंग तांकां इंग्लीश लयता मेळटाय न्हू गो. कितें? एक पाट इंग्लीश लयता चोयलें जाल्यार मागीर तुमचे सो गांवठी लेतवा कोणा उगडास येता. खरें तेंका बोटीचे चेडवां मेळटाय रे? मेळटाय वयल्या येन पोटाय हुंय. म्हाका मुगे फ्रेंड सांगतालो. बरें वयता हांव. ए हाल येता मरे तूं हिंग मुज बोगलेकू? सदां येता न्हय सायडीनी. आं हांव जाण रे तूं सदां येत मु ह्या टिनू तूं हिंग मुज भोगले रे होबरो मारच्याकू. ए हाल यो ए यो प्लीज यो. तेका लागोन न्हू हिंग येत म्हणून मागीर तुगे न्हवऱ्या बी कोणें थिंग खबर सांगिल्लें जाल्यार मागीर कितें जातलें? अरे तो हांगा बोटीचेर रे, त्या बोटीचेर कोण सांगो वयता? आनी वयल्या जाय जाल्यार तोच म्हाका सांगोन गेला. कितें म्हणून? तूं गोड डर म्हूण. चुकोय नाकात पळोवंक मेनफा म्युझिक म्युझिक आनी ही वजनादीक कॉमेडी फिल्म. कॉमेडियन आगुस्तिनो हाचें पयलें कॉमेडी फिल्म मार ताका सोड नाका नाका नाका. घेवन आपल्या सांगाता ओस्ताद कॉमेडियन कॉमेडियन आगुस्तीन हाचें दुसरें फिल्म सॉरी पाय पाय पाय. कॉमेडियन आंबे हाचें पयलें कॉमेडी फिल्म दोगांच पुरो पुरो पुरो. कॉमेडियन आगुस्तिनो हाचें तिसरें कॉमेडी फिल्म सांडे सांडे सांडे. आज 8 म्हयने कंप्लीट जाताय तो बोटीचे गेल्या. 15 दिसा एक आनी म्हयन्या 2 चिटी बरयतो म्हूण सांगोन गेलोलो. खूंय हांवें तेगे उलयलो उतरां उतर जाल सुकलो सोंतरां. कुरोयकार दुमरुजार सांगता ती सारकी खबर. तेंक बोटीचे इंग्लीश लयता मेळटाय म्हूण मागीर आमचे असो येळो आनी गांवठी लयता कोणा अवघड आसा? बोटीचे आहा काय बोट माथ्या माना कितें म्हूण कोण जाणा. बोटीचेर रांदता आसतना पिया कातता आसतना बोटां कातरोन गेली कितें म्हूण कोण जाणा पाड पडल्याची. म्हाका एक चीट पासून बरयलो ना. शी आतां म्हाका ते जाणी नाका. तो आमगे कुरोयकार दुमरुजारी बरो बरो कोत्तो म्हाका. येता आसतना हातीन दोन कितें पूण घेवन येता तो म्हाका. खूंय पावल काय आजून येयलो ना. तेक चोयना जाल्यार तेचे नदर पडना जाल्यार मागीर बिस्तो म्हजे आंगा हिमसाणी वास येता काय दिसत. येवपा जालो सोप रेडी करून दवर तेका. दुमेली हे चिटी म्हाका गरज आसलेली. हे चिटीचे मुगे आखो घर संवसार आटापलो आहा. हिंगाच वाचतलो. कितें डॉलर? 1 2 3 4 5 डॉलर आहे सगळे म्हूण 5 डॉलर आहे. हे पयलीं भितर घाल्या. आतां चीट वाचया. मोगाळ म्हज्या दुमेलीन कार्दोज, हांव नको तुका कितें जालां आनीक तूं खूंय आसा म्हूण, कारण हांवें तुका सगल्यो म्हूण 18 चिटी बरयल्यो 9 म्हयन्यां मदें, पूण तुवें एकूय चिटीची म्हाका रेस्पॉन्स करूंक ना जाल्यार कित्याक? कित्याक तुवें बरयल्यो त्यो चिट्यो तुगे व्हंकले पावनासल्यो, त्यो हांव वाटेरी वाचून भायर मारतालो. हांवें तुका सगळे म्हूण 2 लाख रुपया धाडल्यात काजाराचें भांगार आनीक देणें तयार करूंक. हांव सजमता तूं रेडी आसा म्हणून सगळें करून आसा न्हू? ना, पूण तूं तुगे 2 लाखां वस्ता हांवें म्हाका एक CBZ motorcycle घेयल्या, एक फ्रीज घेयल्या, एक टीव्ही घेयल्या, एक VCD घेयल्या आनी मुज नांवान तुगे व्हंकले म्हणचे तुगे व्हंकल आसलोली आतां मुगे जाल्या तेका हांवें थोडें भांगार केलां. Any problem? No problem. तुवें ते दुडू मोडल्यात जाल्यार हांवें तुका जाय तें शॉपिंग केलां. वयल्यान भितरल्यान भायल्यान घालूंक जाय त्यो वस्तू घेतल्यात. तुका फकत भलायकी आसूंक जाय त्यो घालूंक. घडयेक हांव ह्या दिसांनी घरा पावतलो, केन्ना तें सांगूंक जायना. तूं ब्लिचींग करून रेडी राव काजार जावं. तुजो चड आनीक चड आनीक चड आनीक चड आनीक चड मोगाचो राजा Jackie Gomes. Sorry, wrong number Jackie. अरे एक तेंपा तूं राजा आहलो जाय, पूण आतां राजा हांव जाला आनी तूं तुकाराम केला. जरी तर बाय मिस्टेक देखून ही चीट दुमेल ना आतां पडो तूं हांव आवट आनी जेकी इन जातलो. तेका लागून ही चीट हिंगा का बाजापा जाय. हे चिटी शेवट हिंगा का बाजापा जाय. इचोय हिंग पावल्या हिंगा हिंगा. अगं कितें जालें सांगता यो यो भितर यो. जी सर कांस जालें. एक्चुअली कितें जालें दांडू, हांव मुगो कोणागे मोगा चीट वाचूंक उलो, तेका लागून उगो जालो म्हाका. कितें तूं लोकांगे मोगा चीट वाचिता? ना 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 ना, एक्चुअली कितें जालें दांडू, तेका वाचूंक कोणा मू हांव वाचून दाखयतालो ती खबर सडी. ओय ये वचय, हांवें तुका भांगराचो नेकलेस हाडला. चय भांगरा नेकलेस. ओय आनी चय तिचे ही मुदी मुजी कश्टाची तुका. Thank you आ, thank you. दीस बो गांव भोंवन सायकलीन आनी गोंय सिरीज करून तुवें म्हाका जाय थावयलां आनी जायत दिलां. पूण तो बोटीचे गेल तेका ते टांकलो ना म्हाका एक चीट पासून बरोवपा जाण मरे. ते जेकी मुटाय ते ना पासून आयको म्हज्या काना हीट येता. तेजेर नाका, तेजेर नाका आमकां, नाका हीट येता. तूं बरें हांव बरो आमगे देव बरो. मनशा मन बरो आसल्या न्हू देव दोन दीस बगर रावना. आयज हांवें कोणागे पार्सल हाडलें, हेचय म्हाका तेणें $500 दिल्ले, $100 तुका दवर देस्पेसाक. Thank you आ, thank you. एक सांगू कितें? फाल्यां म्हूण तूं तुगेलो बोटीची गेलो तो जोकी येल म्हूण तूं हांव भायर पोणा मुगो. अरे हांव ते सावळे पासून हांव तयार ना, पयलें सांगत तुका. आयसर आयसर एम ए काळीजा तुका दिता. काळीजुची आनी हेर सगळ्यो वस्तू म्हज्या तुका दित रे. मुडचे मुडचे तूं आख्खे मुगेले. गिड गिड हांव तुगे आलमार, तूं मुगे चाई, तूं मुगे किक, हांव तुगे इंजीन, हांव तुगे पसारो, तूं पसऱ्या पात्रांव, हांव तुगे बोजा काय आनी तूं बोज काटाय तो दोलो. अरे कुरैकार तुगे एपार कितें म्हाका चिटी आहा? अरे वय वय आगो बाय वय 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 तुका चिटी आहा, हांव येवपाक वता. कोण हाडून दितलो? हांव दिता हांव दिता हांव दिता. बाय मातशें प्लीज, बाय मातशें मातशें राव, तिचो ही मातशें मिंगेल नाका दी. आनी जात जाल्यार बाय मातशें प्लीज, आनी मातशें आनी एक काम, ही मातशें सालू बायले को दी. आनी म्हाका कोणू सोदूं येयलो न्हू तेका सांग हांव हिंगा आहा म्हूण. चल वय, देव बरें करूं. Thank you thank you. आ ते चीट दोन आहा तें ओरयलो तें. अरे ते लोकांगे चीट पयलीं दी न्हेवपा न्हू रे तुवें. तेंची माल शेण ग, तेंगे सिरीस हांव आहा, तेंक जाय जाल्यार तेंगे चीट पोस्टा येवन व्हर दिया. म्हाका सारकी तान लागल सारकी. तान लागले? मागीर तुका भिवपा कित्याक गरज रे? आनी तुका थंड बियर हाडून बियर हाडली म्हाका. ओय जीव सारको आसा जालो गो तानलें भोंवन. मातशें दवर भितर दवर न्हू. दोता दोता. हय थंड बियर घेवन येता तुका, जीव थंड जाता. सारकें पेटोल आमगेलें. आतां आनी आतां आनी तें म्हाका सोडूंक केशें तयार ना जालें आमगें गुड. घे घे पिये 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 पिये. सुसेगाद सुसेगाद सुसेगाद. सारकें वय थिंगसान देखून कोटा. बरें बाबा, बरो करून. Thank you thank you. दुमेली केदो सुमार जावया आमी काजार. तुका जाय तेदो जाय आमरे. बेगी जाती तूं बरें तुका दिसना? चोड ते मोग केल्या मागीर मोगा बेश्टी हिणें सा पोटायती आनी मागीर मोगा घस्त पिड्यार जाता. सारकें. कोण येयल तिगा? रात चोयता. दुमेलीन माय डार्लिंग, हांव येयलो. टँग टँग. कोण तूं? भाश बेरिंगाचो मुज तोंड घेवन तुवें मुज मोगले येयला? आं तूं वळखना? कितें? हांव जेकी मुगो बोटीचेर गेलो तो आतां वळखिलो? बोटीचे सोकीत म्हाका लाग घेवन येयला रे. वय इंग्लीश लेता हांवें येयला बोटीचे सोन. अरे बोटीचे गेल्यार तुवें म्हाका एक चीट बरोवची आसली रे. देस्पेजा 10 रुपये पूण धाडचे आसले तुवें म्हाका. कितें दुमेली हें तूं उलयता? ना तुगे कुमार उलयता. दुमेली हांवें तुका 18 चिटी बरोयली मुगो, एक चिटी पासून तुवें म्हाका रेस्पोन्स केलो ना मुगो. ते बार चिटी घालून तुका हांव सदां डॉलर धाडालो, उणे उणे म्हळ्यार ते 2 लाख जाताय मुगो. 18 चिट्यो आनी 2 लाख? म्हाका तुगे चिटी वत पासून मेळना आनी तुवें 2 लाख धाडाय म्हणटा, हितून तुतले तुगे 2 लाखां तूं 2 रुपये पासून मेळना. कुमारी दाळे मग कोण जाणा तू फोटिंग मरे किते इतू दान तू काय मेळो ना तुई कुरोयकारा गोड दवरू ना कित गो अरे तेका गोड दवरलो मग आज हांव गोटी हा ना जाल्यार हांव जेच्या हाच्या नेसो पातीसेर जाता आसलोले आत म्हाका तुज मोग ना आत मुगे आनी कुरोयकारा गेले सारकें गोड जालां कशें तुटपा ना कितें तूं कुरोयकाराको गोड जालें म्हाका सोणू आत म्हाका बऱ्यान सांग कुरोयकार म्हाका खंय मेळटलो पोस्टा मेळटलो ते पोस्टा सोदून वचपाक गरज ना तो थंय बसोन ना बियर पिता कितें पितो बसोन ना आनी बियर पिता हुंय आहा हुंय आहा तो हुंय आहा हुंय आहा तूं बसोन बियर पिता राव तिगा राव या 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 भात दे राव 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 तुझ्या हाड मोठा राव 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 तुझ मोठा ना बरें जावपा ना तें ए ए राव रे हात कित्याक पिवन धांवता राव राव रे राव रे राव राव आतां धांवता आतां पिता मुगे ओगले मोग कोता आनी आतां भिवन धांवता आं हांव बोटीचेर वयत्रीस मुगे बोटीचेर तूं चोटा राव रे आत राव आत राव हात कित्याक पिता आत राव रे हाती मेळ हाती मेळ म्हाका हाती मेळ तूं दाखयता उदका उडी मारली आतां म्हाका पळोवंक कोटा आतींग गे रे मोग करूं बरो आनी आतां म्हाका भिवन धांवता कोण ते सायडीन वयता ए तो एशो अरे ये रे चल बस रे शितो माता आस रे हिंगे रे हिंगे रे तो अरे दांत हाडल्या तूं हिंगे रे म्हाका कोण कोणा तिका कालचा काळ उदका उड मरण जीव दी ओगल्यो गांव काच जाता तूं गांव थंय जीत मालशार म्हाका सुख लागपा ना तुज्या कितू कुडक्या कोत्या थंय आयजूच विकती घे आनी पडे original stamper V C D superstar of the Konkani stage Jose Rod हाचे देवान दिले देवान दिले देंवचारान दिले कॅरेक्टर कॉमेडियन बेन एवाजेलिस्टो हाचे देवाक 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 जाय जाय जाल्यार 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 ट्रेजेडी किंग मारियो मिनेझीस हाचे सांगात आमी भुरगीं कोणा भुरगीं कोणा ट्रेंड सेटर सामेल कार्वालो हाचे पुर्तुगेज पुर्तुगेज गोंयकार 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 history creator on the Konkani stage Tony Dias हाचे कोर म्हजे काडीस तुज्या काडीजा काडीजा सारकें ह्यो व्ही सी डी तुमच्या मुखार हाडटा मेनफा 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 म्युझिक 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 अब आएगा असली मजा। आज तूं म्हाका फकत एकूच पाटी मेळ, एकूच पाटी। तुज्या कुडक्यान कुडक्या करून कावळ्या बुफे जेवण घायना जाल्यार थंय 10 वर्सां म्हजी ओकले मोग करूं हांव आनी 9 म्हयन्यां भितर मुगे प्लॉट तुजनार करूं तूं। हांवें तो बरे भाशेन सांबाळून दवरलो, हांव येतरी बरे भाशेन हातो म्हूण, आनी तो हांवें आदी तूं हापालो बोटरा चीट बरोवपा हांव आनी वाचूं तूं। बोटीचेर जिरें आलें लसूण तिकी इकून 2 लाख करपा हांव आनी हाच्या तूं फकत एकूच पाट तूं मुज नदरे मेळ एकूच पाटी तुजी हांव 2 लाख कुडक्या करून कावळ्या केसो बुफे जेवण घातलें तूं चोय म्हाका. तूं फकत एकूच पाट म्हाका मेळ, एकूच पाट म्हाका मेळ. जेकी केदो येयलो बोटीचे सोनू काल केश गेल तुगे ही आजी बोरी गेली ये आर्मो आनी तोरसाद घेवन वयता बोटीचे कोर्स करून लायला काटिंग आनी फायरिंग. मागीर हे पाट आहा मरे काजारू च्या कोर्स करून रोकडो वयता काजार जानू वयत मुसता न्हू. एक सांगू गोंय चीफ मिनिस्टर कोण आहा? कोणूय जाल्यार आसतलो. काजार हूच होलां दवल तुवें म्हाक कोतो मरे देडो एसवा तूं म्हाका चाळयता वो कोंड उदकां घान थाव कितो आहा तो चोयता ओकले चोडो कितरे चाळो तेसो कातची गोमटी गोमटी कातून एक सायडीन उडोवची आनी चेसी एक सायडीन उडोवची तुजी. म्हाक एक सांगू म्हाक बोटीचे चान्स पोटलो ट्राय केल्यारी. बोटीचे मुठो कुक्का चान्स आ रांदू कोट्ट तुका ना आनी कित कोट्टो तुका? मुको रांदलो आहा जाल्यार जेच्या जाता. हजर घेता आटयले कडी आसा 8 दिसांची हसिंग वस म्हणपा हांव तुगे बाटा आहा हांव पाब्लीक बाटा आहा मरे. म्हाक जाय जाल्यार हिंगा न्हिदोन देखूं जात म्हज्यान न्हिदोचो न्हीद हांव वयता. म्हाक सांगतो मरे काजराकू एकूच मान गोम उडयता 2 कडेन. ह्या मनशा वळखत तूं? तें कितें सोदीत तूं? कितें सोदीत तें तुका पळना, तें तुगे प्रॉब्लेम न्हू. तूं फकत वळखता वळखना तें म्हाका सांग, इतलें जाण जावपा जाय. तो काल 1 किलो बटाट घेवन गेल्लो. आतां तेगे बटाटे आपा दीस येयल्याय ते तेका 2 लाख आहलो ते काबार जालो न्हू. वळखील जाय तूं हुंय चोयल जाय तूं म्हाका रोकडो फोन कर. हांव 9822148953. बरें ओके हिंगे पोस्टर मान दवर तेगे हांव. तू जिंदा मांगताय मेरे को. सायत पाट येते 12चे आसत हुंय तो तिंगा आहा जाल्यार चोयन येता मेळ्या काबार उबोन येता. पात्रांव कांद केसो कांदो 10 रुपयान किलो. 1 किलो घाल बरो आहा तो घाल. ओ फोटो कोणालो? एक काय हुंय तरी चोयला उडकीचो लागो तेसो. अरे तो तुज मरे फोटो. अरे ओय मरे हांव मरे तो शी केसो येल रे मुगे फोटो कास्ताचो. कोण मारतो फोटो हिंगा? अरे तुका जोगी वच तरसाद घेवन 12 गेल मरे सोदूंक. म्हाका सोदूंक जेकी कांद घायनाका चोया कितू हुशार आहा तो. पात्रांव ह्या मनशा चोयल तुवें? ना. हुंय चोयल जाल्यार म्हाका फोन कर 9822148953 आनी $500 शीक. बोटीचे चोयला हांव हुंय चोयल्या म्हाका रोकडो फोन कर. आब्बा हिंग बसोन आहा म्हाका सोदूंक. आतां चोया म्हाका कडकोत जाल्या वो. पात्रांव हॅलो म्हाका एक थंड सोडा दी चोया. वेटर एक सोडा दी. कोण रे तूं? कितें जालें हिंग पात्रांव म्हाका एक सोड. हिंग बस रे. कितें जालें रे? बियर पी. ना नाका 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 हांव दिता. हय आडे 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 बेलो हांव. पात्रांव एक बेलो बियर आनी 1 ग्लास आडी. बेगी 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 खोलो खोलो खोलो. एक सांगू तूं ह्या मनशा चोयला एका मासो चोय सारको चोय एका हांव सारको वळखता एका हुंय तरी चोयला हुंय चोयला मातसो उगडास उगडास येना हुंय चोयल तो पात्रांव आनी एक बियर हाडी उगडास येवपाक येलो कोण उगडास डेम्बो गे प्लेयरू बस पात्रांव आनी एक बियर हाडी नाका तूं न्हू म्हाका बाबा किता पिता बियरू लिवर फुटोन मोतलो टेन्शन जालें म्हाका टेन्शन तूं जाणा म्हाका कोण सांगिला आयक सांगता कोणा सांगनाका ना मुगे एक होकल आलो रे 10 वर्सां हांवें मुगे व्हंकलेचो मोग केलो मागीर 10 वर्स मोग कोन्न हांव बोटीचेर गेलो मागीर बोटीचेर सावन येता म्हळ्यार हय मुगे व्हंकले मोगान चोय ओबळो अरे हो घेवन मुगेले आतां व्हंकले भोंवता आतां तूं म्हाका सांग हेगेलें सारकें हें सारकें रॉंग रॉंग म्हूण सांगत तुका हांव अरे आजकाल हेसोले मनीस आहाय तुगेले दुस्मान तुज मुखा बसोन पिताय तुगेले हाताय पात्रांव आमगे एक चिकन चिली हाडी खावपा एक चिकन चिली हाडी एक सांग तूं कित्याक पिता एक मिनिट ए चिकन चिली हाड चिकन चिली टेन्शन जालें रे म्हाका टेन्शन केसोलें कितें जालें जाण मरे हांव एक सेकेंड हँड चेडवाचो मोग करतालो सेकेंड हँड म्हणलो कितें तेगे मरे न्हवरो आहलोलो मेलो मेलो ना रे तो बोटीचे तो बोटीचे गेलो चिकन चिली चिकन चिली दोरी हांव हा हा आतां ए राव हाड पडत आं चिकना चिकना पडत मातशें गोमलाय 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 तें मरे हांवें लायलो रे तें लायलोलें हाडू लायलोलें कितें जालें जाण मरे प्रॉब्लेम जालें हांव एक चेडो मोग करतालो तेगेलो न्हवरो आहलोलो तो बोटीचेर गेलो आतां तो बोटीचेर सो येयला आनी म्हाका मरे मारूंक भोंवता तेका लागून म्हाका मुगे व्हंकले मेळो मेळना म्हूण हांव टेन्शनाचेर पिता सेम मरे स्टोरी तुगेली आनी मुगेली स्टोरी सेम तुगे हाड पोट आं फोटो तें चिकना फोटो तें सेम स्टोरी एक सांगू तूं ह्या मनशा सारको चोय सारको वळखत जाल्यार बारीक चोयता हांव आतां एक मातशें चोय सारको वळखत जाल्यार शिवर आनी म्हाका मातशें सांगू खूंय चोयल जाल्यार सांग ए लोलिया आ इंडिया कितें जालें बोटिया वाव मरे वाव मरे उडी मारता तूं ओय चोया अरे सेम रे तूं हाँ डोल टू दोळे सेम अरे नाक टू नाक सेम आनी what to what same आनी हांव इतू गो तुका सोदूंक भोंवता आनी तूं हिंगा मरे आनी हांव सोदिता अगराव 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 वयता सुरगेन येता तोरसा व्हडली एक मारू एक मारपाक हिंगा आहा तो ओगराव म्हाका मारून तोरसाद घेवन येता तुका हांव कोंक मेळटा मुईन गेलो मुजकाना घालून गेला मेळटलो वाटेर तायट जालो आतां मेळटलोच वाटेर जालो हें हाडलें हांव नाच कुतो केसो मेळना आतां तेका हांव ताळ्याचेर वळखतलो हुंय मेळ जालें एक्सक्यूज मी एसो मनशां चयल्यार म्हाका राग येता पात्रांव तूं दोमरुजार म्हणटा वळखता हांव वळखना कुरयकारा चयल्यार चिडयता म्हाका प्लीज तूं जाण जाल्यार मातशें म्हाका तेगेलें घर दाखय हांव नेवो पळा ह्या वाड्याक तूं कांय सांगलो ना तेका वळखना म्हणून तोवूय पयल कुरोयकार आसलोय मरे, हेच वाड्या आसलोय तो. म्हाका खबर ना खंय रावता तो. ओके, तूं जेकी गोमीस म्हणटा वळखता? वय. मागीर तूं धुमजाज वळखत मरे. कित कोन? ओ जेकी पळ म्हणटाय न्हू, तेगे अकोल आसलो हुंय आनी जेकी बोटीचे गेलो हुंय. ओ मुज्या आतां मरो दिसत म्हाका. मागीर कितें जालें? तेकी बोटीचे गेलो आसतना येवदान जेकींग हे अकोल धुमरुजा रे मोगान पडून. आतां वळखिलो न्हू? वय वळखिलो. पूण म्हाका दिसता हे जेकी म्हणटा आनी कांय जायना आसतलें. तेका लागून जेकींग हे अकोल जेकी सोण धुमरुजा रे मोगान पडल्या आसतली. तूं कितें दिसता? कोणाकू? तुका. म्हाका कितें दिसता तें दाखोवपा जाय तुका? हय. म्हाका कितें दिसता तें दाखोवपा जाय तुका? कित्याक? कित्याक? हांवें कितें केलें? तुका जाण जावपा जाय जोकी गो कितें जाता आनी कितें जायना तें तुका दाखोवपा जाय. जोकी गो कितें जाता जायना तें तूं धोडगिरो मुगली खबर म्हाका सांगता आनी मुको येता मुको येता आदीं तुका हांव खापार करतलो तो आनी हातोर काड मन धोय म्हूण उडयता तूं. वाव, बेस्ट लाभली हांव. तूं न्हू तुगे ड्रेस एसलो तरी हांव मुगे दुमेल ना घेयना जाल्यार हांव कित्याक जायो? बेस्ट. तुमरुजा तुमरुजा तूं हिंग कित कोत रे? हांव तुज पांय पडटा, तूं हिंग राव नाका. देव खातीर हुंच्यान दा मार. कितें जालें गो? आरे तो जेकी तूं कोण टॉर्स हात घेवन मारूंक भोंवता. वय, आनी तुज रागान तेणें आमगे न्यू कुरोयकारा मन सोमतो फ्लॅट केला. आगो तूं भिनाका, तेका हांव केसो मेळपा ना. तूं हो तेतून उब राव आनी मुगे मजा चोय. तेका हांव कितको हटयतो. बिनाका बिनाका यो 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 मुज बरें. तेका सारको इरा कोता. आतां हांव तेका केसो वळखो मेळपा ना. ते थिंगा रावतलो आतां, ओक बोरींग उब रावतलो. येयलो येयलो म्हाका सुद्दां येयलो तो आतां. आवय शी, कितू दीस जाले सोदूंक भोंवता, केसो मेळना. पयर एक दीस मेळ्ळो, दोगांय बरे बसले पिले, पूण हांवें वळखना तेका. ते दीस मुजो गुन्यांव रे, हांव बरो तायट जालो मुसता. तेका लागून हांवें आयज सोंची दिलां. हांव आनी आनी केद ना पिवपाना, नाका मेळशार पिवपाना. चोय कोणा म्हणून उमेद बांदून दवरला. एसो हेळ करूं गव्हर्मेंटाक बरें जाताय. एसो हेळ करपाक पयशे बरे गव्हर्मेंटा कडेन, कित्याक तें कांय बरें कमिशन मेळटा. एसो बांदल्यार गव्हर्मेंट रस्ते खंय पावल्याय, नळा उदक खंय पावलें तें चोयना. चोय नळा उदक हांव कितें करून तें लोकां बाड्या घरां उदक पिवंक मेळना. गव्हर्मेंटा पगार सारकें मेळना, टिचेऱ्यांकूय सारकें मेळना. हे मुनुमेंत बांदिल्लें जाल्यार तें कमिशन सुबेज मेळटा. चोय तो बांदून कितें जालो तो, तो बरो जाल्यार कोणा व्हडली चोरां आसतलो. चोर ना जाल्यार गुंडा लोफोर तेंचेच बांदायचे आनी कोणाचे बांदनाय. चोय तो वता आनी करपोन कितें जालो तो, तेका आतां वचोन बरो धुयन काड हांव, बरो क्लीन करून दवर तेका. बाबूश तुका हांव बरो करून धुयता, उदो आहा बरो धुयता तेका आतां. काय बरो कोत्तो चोय तेका हांव क्लीन करून दवर तेका सारको सारको. चोय आज्या तुका बरो धुयता क्लीन कोता, पूण तूं इतलें माग हांव सोदीत तो मनीस मेळ्या पुरो म्हूण. तुज्या पांयाक वातलान हांव लादीन करतलो. आ सकल पयलीं दिया, पांय बी सगळे दिया क्लीन करया सारके. आ सांगडां आनी बरी दिया. आ वयसी सांगडां वास मात आसा कुसो लागीत रे भितयल्या न्ही सारकाची. गव्हर्मेंट कोताय म्हूण कोन्न दवरता हे मुनुमेंत. बरो धुयलें तेका हाजें सारको. आज जिवा पासून बरें दिसता तेजें. हांवें तेका बरो निवळ केलें तेका हाजें. दांत आनी चोय सारके कुसल्याय. अरे दांत नकली मरे हे मागीर तुजे. आं साबण लावन बरो धुया तेका सारको क्लीन कोत तेका सारको साबण लावन. केंस बाबरे धुया ते गेले केदोन धुयल्ले म्हूण कोण जाणा. अरे केंसूय नकली मरे. अरे हाडान सारके नकली मरे. गव्हर्मेंटान कितू पयशे आयले म्हूण कोण जाणा हो करपाक. सगळे नकली मरे, सगळे नकली कोता गव्हर्मेंट. कांय आनी बरेपणा ना खबर. तकली आनी कितू चिकल रे सायबा. वयस हाड मोठा हाड मरे नकली सगळे. चोय कितू क्लीन केला चोयलो सारको दया जाला आतां. वय निवळ दिसत सारको. कोण तूं? यो यो म्हणून मी जाण रावल तिंगा. यो तूं दाखयता. प्लीज भाई म्हणा. सॉरी सॉरी सॉरी. सांग म्हाका तुज कितू कुडकोचे? 18 कोचे वो 2 लाख कोचे? सांग. ये ये पयले सांगता तेक मानाक वायट पडले. कोण तूं? वय हांव. तेक मानाक मु सांगता हेचो हेणे आमगे सोगली आम सेपरात गेले ते हेचो हेणे. तू काय बोटीचे सन 18 चीट बरयलोल्यो. इचार त्या कडे 18 चीट बरयल्यो. हुंय आयते इचार त्या कडे. वय रे तेण म्हाका 18 चीट धाडले रे. वय वय वय. मागीर एकूय आनी दिवन ना मरे तुवें म्हाका. हांव त्यो वाटेरी वाटेरी वाचून पिंजून हातालो. कितें? आटी आटी पिंजून हाता मु सांगता? वय. तुका हांव चिटिंगान सदां डॉलर धाडालो. उणे उणे म्हळ्यार तुका 2 लाख दूड धाडवले. इचार त्या कडे हुंय आय ते. सांग तेक सांग हुंय आय ते. कोणा हाडले रे? हांवें त्या एकल्यांनी हाडले मुगो. वाद हांव तुक तुक केन्ना देसपेसा दिता मुगो. हांव तुक भांगरा जोक केलोलो मुदी केलोली. ते मु सांगता मुजे ओशेन मागतोटा आनी मुटा आवाज म्हाका खावयलाय म्हणून. वय तुक लागून तुक लागून आमगे जेकी दुबावले. जेकी म्हाका गुन्या बोगोश रे. हांव चुकल रे जेकी. एक कुरवेकारान म्हज्या दोळ्यांचेर साय हाडली आनी हांव तुजे दुबावले. हांव तयार आहा तुका काजार जावच्याक. आनी हांव तूं आवय गे म्हजी मय आवय. तूं तुजेर पाड पडल्या. तुज्या असो कुरवेकारा लागून लोकां बायलां आज कितू फुडार पिड्यार जालो आहा. आनी चड कोन आचू बरोवपाक कोणा तेंच तूं फायट काडो आहा. आनी मागीर ते गोबायलां मदें दुस्फोट जाता. हांव तयार आहा तुका काजार जावच्या रे. तेण तुका टच पासून केलो ना. 10 वर्सां हांवें मोगान भोवन हांवें तुका टच करून दिल ना आनी एक टच करूं हांव दिता? नेवर. हांव तयार आहा तुका काजार जावच्याक. शुअर मुगो? वय हरे. तुक सांगत हांव दुसरे पाडे आसकून कोणाले भानगड्यां पड जाल्यार तूं राव. तेज कितको बोंबले हांव फोन बोंबले. तितून टॅबलेट नाही. टॅबलेट नाही तितून. हांव तेक भिवपा बेस्तें घेवन भोंवता ते. भिवपा घेवन भोंवता? तूं तेक मानाका. ये मेरा शिकार है. सांग कितू कुडकोच तुझ्या आतां कितू कुडकोचे? अरे जेकी तूं तेशको नाका. चोय 10 वर्सां मोग केलो आनी 9 म्हयने तूं बोटीचेर रावलो. तूं मुज बोगले ना जालो आनी हांव ह्या कुर्रेकारा भानगोड्यां पडले. आनी आतां तूं तेक जीत मान म्हाका सोड पोतून जेलीन वचोन राव सो दिता? तेशको नाका. हांव तयार आहा तुका काजार जावच्याक. आनी हांव तूं जाणी नाका म्हाका. पयलें सांगता हांव तुगे जाणी म्हाका नाका. एक लागून तुका हांव सांगता दुसरे पाटी तूं ड्युटे गेल जाल्यार बोर भाशे लोकां चिटितलो आनी बोर भाशेन येतलो. ना जाल्यार तुजें हांव नाक. जेकी तूं तेक मान नाका. तूं तेक मान नाका. देवान सांगिल्ला चुकलाला बक्षीस. जावं साहेबा. आनी तुका सांगता हांव तुका असली चोरपणां नाडपणां फोटिंगपण कोण लोकांगे बरे गोळा पाड गाय नाका. ना ना ना. चोरये सदां पोचना आनी किरमी केन्ना बॉक्सना. देखून आयज सो निचेव कर आनी फुडारा सदां जाव एक बरो कोणू कुरोयकार.